नुस्तें विकतात। आता लांबांनी घरघरांनी भोंवून नुस्तें विकतात, हाजेर म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना। पूण नुस्त्याक रस्त्यार बसून विकपाची तांकां कोणानूच रायट दिवंक ना। आता कोणानूय रायट दिलें जाल्यार म्हाका सांगचें आमच्या गिरीश बोरकारान, जो आमचो चेअरपर्सन आहा वास्को म्युनिसिपालिटीचो, मर्मगांव म्युनिसिपालिटीचो। आता गोंयकारांक एक कायदो आनी भायल्या लोकांक एक कायदो अशें जावचें न्हू। कित्याक भायलो लोक येवन आमच्या गोंयांत धंदो करतात आनी आमचो गोंयकाराचो धंदो बंद, हें कितें चल्लेलें आसा। गोंयकार आमचे हरेडार होलसेलान नुस्तें विकतात, तिंगा तुमी बंद करतात, तिका पुलीस दवरतात आनी हांकां पुलीस लागना। हेंचो तुमकां हप्तो पावता जाल्यार आमकां डिक्लेअर करचें आनी समज हप्तो पावना जाल्यार बंद करतात, सगळ्यांक बंद करचें। कित्याक आमचो वास्कोचो बाजार आसा, सरभोंवतीचो लोक वास्को नुस्तें व्हरतात। जर आमची हारिया भाव भयणी आसात, जावं ती खंयच्याय धर्माची, जावं मुस्लीम जावं क्रिस्तांव जावं हिंदू, नुस्त्या बाजारांत नुस्तें विकतात आनी आमचो सगळो लोक येवन व्हरतात, जाल्यार भायली लोक येवन रस्त्यार बसलो अशें हायवेचेर बसले जाल्यार आमच्या गोंयकारांक हारियान भाव भयणांक कशें गिरायक जातलें। हाजेर हांव निशेध मारता आनी आमच्या चेअरपर्सनाक एक विनंती करता, हेजेर तुवें लक्ष दिवचें आनी हें बंद करचें म्हणून। तशेंच गोवोरमेंटा कडेन मागता हाजेर लक्ष दिवचें आनी हें बंद करचें आनी आमच्या गोंयकारांक कितें तरी फायदो जावचो म्हूण मागता। देव बरें करूं। लाने के लिए बोला तो बिस्कुट लाना बोल के उसके लिए दो पाव दो बिस्कुट चल लेके आया खाना क्या कर रहा भैया? आप लोग